मोगाच्या आसरे टी वीक्षकांक बगी कुटाम ह्या कार्यक्रमाक जेजूच्या नांवान स्वागत मागता. फाटल्या सबारत्या पादावन ह्या आसरे टीव्हींत बगी कुटाम ह्या कार्यक्रमान तुम्ही भाग घेवन जायते देवाच्या उतरा विशयान तुम्ही सज जाणत राहत आनी देवान तुमकां खंडीत आशिर्वाद केला म्हणून आमी सत मानता. आजच्या दिसा आमच्या मदें ह्या कार्यक्रमांत भाग घेवचे खातीर पास्टर लॉरेन्स डिसोजा तशेंच पास्टर पुल्लोस मोंतेरो आमच्या मदें आसात. तांकां दोगांयकी जेजूच्या नांवान ह्या कार्यक्रमात स्वागत मागता. पास्टर बगी कुटाम हे सबारत्या पादावन आमच्या आसरे टीव्हीन लोकांक संदेश देवाच्या उतरा विशयान वते आसा आनी जावं आमी चिंता मस्त लोक ह्या आसरे टी मुखार ह्या कार्या मुखार जायते लोकांक बरेंपण लाभला म्हणून आमी फाती येता. देव ताका आशिर्वाद करूं. पास्टर बगी कुटाम हातूंत एक आनीक भाग जावन आसा. बागी कुटुंबाक पवित्र आत्म्याची गरज आसा गी? खंडीत पवित्र आत्म्याची ह्या बागी कुटुंबाक गरज आसात. समी म्हणटा हांव वता आनी ताका धाडटा. कोणाक? पवित्र आत्म्याक धाडटा. मजतदार धाडटा. तो मदता तुमचे भितर आयिल्ले तुमचे थंय देंवतना तुमकां फातकाची आनी तुमकां हाची नितीची आनी न्यायाची नीती फैसलाची तुमकां हें समजून दितलो. कित्याक तो पवित्र आत्मो हर एका लोकांक गरज आहा. हर एका कुटुंबाक पवित्र आत्म्याची गरज आहा. कित्याक पवित्र आत्मा खंयच्या कुटुंबांत ना थंय तांकां सारक्या रितीन जिवंक जायना. कित्याक कोताय सारक्या देवाच्या वाट्यान जिवंक जायना. कित्याक पवित्र आत्मो म्हळ्यार दोळ्यान दिसो पवित्र आत्मा न्ही. पवित्र आत्मा आसा. तुका पवित्र आत्म्याचे अनुभव जाय भितर. पवित्र आत्म्या भितर अनुभव जाय. तुका पवित्र आत्मा भितर येतना तुका ह्या उतर तूं आयकतना तो तुका समजता. पवित्र आत्मा तुका अर्थ समजता. त्या पवित्र आत्म्याचो अर्थ समजता तुका आनी तूं पवित्र आत्म्यांत भरताय. तूं त्या पवित्र आत्म्यान भरलो मनीस ताका रावंक जायना. कित्याक तो ताका समया खातीर कितें म्हणी करया. समया खातीर कितें करया म्हणून ताका तें काल दिता भितरल्यान ताका बसोंक तो पवित्र आत्मा सोडना बसोंक. लेकीन हर एका कुटुंबाक आज पवित्र आत्म्याची गरज आसा. कित्याक पवित्र आत्मा नासतना पवित्र आत्म्यात बरो नासतना लोकांक काल्यां करता. ह्या क्रिस्तांची जिणी कळली. हांव क्रिस्तांव वय बट क्रिस्तांची जिणी कशी जियेचे खंयच्या रितीर जियेचे म्हणले समजून मेळना. पवित्र आत्मा केदां पवित्र आत्मा तुजेर आसा. तुजेर देंवता पवित्र आत्मा. तूं पवित्र आत्मा बरो नासाय तेन्ना तुका सारकें क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण क्रिस्तांत कशें जियेचें म्हणलें तुका पवित्र आत्मा सहाय करता. तो पवित्र आत्मा सहाय तो मदतदार जावन आसा. तुमकां मदत करतलो म्हणून सांगता. कित्याक सोम्याचें उतर सांगता. सोमी म्हणटा मनशा पुताक तुमी विरुद्ध उलयल्यारी बक्षणे मेळटलें. लेकीन पवित्र आत्म्याचे विरुद्ध तुमी उलयल्यार ह्या संवसारांत न्ही त्या संवसारांत तुमकां बक्षणे आसचें ना. त्या पासून पवित्र आत्मा व्हेरी इम्पॉर्टंट. पवित्र आत्मा म्हळ्यार कालें पवित्र आत्म्यांत ह्यो संवसार जाल्लो देव बाप उलयतना पवित्र आत्म्यान हो संवसार कालें काळो काडलो उजवाड जावन म्हणटा पवित्र आत्म्यान केल्लो. पयलो पवित्र आत्मा आसलो उदकाचे वयर आसलो. त्या काळाकाचेर पवित्र आत्मा आसलो. लेकीन पवित्र आत्मा उलयतना पवित्र आत्मा काम जालें. पवित्र आत्मा जेजूक पुनर्जीवन देवाचो पवित्र आत्मा आयलो आनी जेजूक पुनर्जीवंतपण केलें. ती सकत ताचेर देवली. आज हर एकाकली ती सकत जायची. ती पवित्र आत्म्या सकत हर एका बागी कुटुंबाक हर एका क्रिस्तांक पवित्र आत्म्याक मस्त बी गरज आसा. हो पवित्र आत्मा तुमचेर येतना तुमी पवित्र आत्मा भरतना तुमकां सारक्या वाट्यार चलयता. तो पवित्र आत्मा चलयता. कित्याक आज पवित्र आत्म्यान नातली खंयची सभा आसा गी ती तांकां उतार समजना. आज हर एक सभा ती हर एक ताका पवित्र आत्मा जाय. ह्या जागाक पवित्र आत्मा जायत. ह्या जाग म्हणल्यार पवित्र आत्मा जाय. एकोळ ताचे भितर पवित्र आत्मा नासल्यार ताका समजून दिवंक जायना. लोकांक सारकी समजून दिवंक जायना. ताका पवित्र आत्मा आयलो तो सारकी समजून दिता. कुटुंबां तुटोवन पडनात. भुरगीं वायट वाटेक वचनात. तांकां कशें बांदून हाडचें कशें तें जिवीत बांदिचें कशें समाधानान जियेचें कशें उल्हासान जियेचें म्हणलें तो पवित्र आत्मा कळीत करता. पवित्र आत्मा वरून तांकां डेस्टिनी व्हरून पांय येता. पवित्र आत्मा कशें भुरग्यां मदें उलयचें कशें भुरग्यां एक जावन आसाचें कशें मोग करचें कुटुंबाचो मोग कोणें म्हळ्यार कळलें तें सगळें पवित्र आत्मा शिकयता. पवित्र देव म्हणटा पवित्र तुमचेर येना पड सगळें तुमकां शिकयतलो. आज मोगाच्या भाव आनी भयणीनो आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्याची गरज आसा. क्रिस्तांव कुटुंबाक पवित्र आत्म्याची गरज आसा. टायम आयला कडे कालार म्हजो पवित्र आत्मा हांव हर एकल्याच्या वयर देव येतलो म्हणटा. देवाचे उतर सांगता हर एक
दादल्यांचेर बायलांचेर आनी म्हाताऱ्यांचेर भुरग्यांचेर अन्य लोकांचेर म्हजो पवित्रात्मा देव येतालो म्हण देवाचे उतर सांगता. केदारां ती पवित्रात्मान भरता की ते परते वता पवित्रात्मान भरल्ली म्हातारीं सपनां पळयतलीं भुरगीं दर्शनां पळयतलीं म्हण देवाचे उतर सांगता. त्या पासून पवित्रात्म्याची गरज जाता. आज पवित्रात्मा तुमी पवित्रात्म्याचे अनुभव तुमकां जाय येत. हर एक कुटुंबाक पवित्रात्म्याची गरज आसा मोगाच्यान. त्या पासून पवित्रात्म्याक निग्लेक्ट करचें न्ही. पवित्रात्मा निगलो कित्याक तुमकां दोळ्यांक दिसना. तो पवित्रात्मा दोळ्यान दिसना लेकीन आसा. आज आमी हांगासर बसून आल्यार पवित्रात्म्यान तरी आमी बसून आसा. पवित्रात्मा बरोवन आमी बसून आसा. त्या भायर तुमकां पवित्रात्म्याची गरज आसा. तुमकां हर एक कुटुंबाच्या पवित्रात्म्याची गरज आसा. हे न्ही संवसारीक ग्रेस काय न्ही. संवसारी हे न्ही एक दीस नाश जावन वता. सगळें नाश जाता लेकीन पवित्रात्मा ना. पवित्रात्मा आसा आतां. आतां देवाचो पवित्रात्मा आसा. देवाची कृपा आसा आतां. आमकां पवित्रात्मान भरून देवाच्या वाटेर चलोवंक आमकां पवित्रात्मा सहाय करता. पाश्च तुमी कितें सांगता ह्या विशयान? पवित्रात्म्याची गरज आसा की एका भाग्यवान कुटुंबाक पवित्रात्म्याची गरज आसा की? वय पवित्रात्म्याची गरज आसा. पवित्रात्मा नासतना ह्या संवसारान कांय करूं जायना. जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयल्या उपरांत परतून सर्गार गेल्या उपरांत ताच्या सिसाडे बसोवणी दिले. कितें म्हळ्यार हांवें वागदान केल्लें, हांवें प्रॉमीस केल्लें हांव तुमकां पवित्रात्मा धाडटा, मजत करा हांव धाडटा. त्या दलानुसार तुमी वेट करा. अशें पवित्रात्मा स्वामी जेजू क्रिस्त गेल्या उपरांत पवित्रात्मा संवसाराक आयलो. तो पवित्र आत्मा आज संवसारार आसा. तो पवित्र आत्मा आमकां रियेक लेगीत मजत करता. तशें सरस्वर बाप आसा, कशें जेजू क्रिस्त आसा, तशें आज संवसारांत पवित्र आत्मा आसा. पवित्र आत्मा एकलो देव. त्या देव तो पवित्र आत्मा तो आज संवसारार आसा. बरें ह्या पवित्र आत्म्यान आमी बराजे आमी पळयत आसतना पवित्र पुस्तकांत पळयता पोरन्यासवाल्यांत आमी पळयत आसतना देवाचो पवित्र आत्मा येवन वचून आसलो. दाविदाच्या वयर आयलो म्हणून सांगता. वय वय सिमसोनाच्या वयर आयलो पवित्र आत्मा. दाविदाच्या वयर आयलो. आनी नेवेसवाल्यांत आमी पळयता पवित्र आत्मा आमच्या भितर आसा. भितर आयलो. आज आमच्या भितर पवित्र आत्मा बापूत पवित्र भितर पवित्र आत्मा जाय. भितर पवित्र आत्म्यान आमी बराजे. देखून पवित्र आत्मा एक त्रिएक देव जावन आसा. जेजू क्रिस्तान कशें सर्गाक गेलो की पवित्र आत्मा ताच्या शिशा वयर धाडलो. तो पवित्र आत्मा सगळ्या संवसाराक ताची सुवार्थ प्रगट करूंक सांत पेद्रूक आनी एरियेका सिसांक उपयोग केलो. देखून सांत थॉमस ह्या केरळा येवन सुवार्थ प्रगट केली. तुका पवित्र आत्मा आयल्या उपरांत पवित्र आत्म्यान तूं भरल्या उपरांत पवित्र आत्म्या शक्यता आयल्या उपरांत जेजूक आमी पवित्र अपोस्तल 10 अध्याय 38 आमी वाचता. सरस्वर बापान जेजू क्रिस्त पवित्र आत्म्यान बोलांत अभिषेक केले म्हणून. पवित्र आत्म्यान बोलांत अभिषेक करता आसतना सैतान सुटतले, पिडा वरतले, सेकड रोग पयस वतलो आनी जेजू सेकड उपकार सेकड करून गेलो म्हणून पवित्र पुस्तकांत वाचता आमी. जाल्यार पवित्र आत्म्यान आमी बराजे आनी ती सकत आमकां मेलाचे. ह्या सक्तेर आनी जेजू सांज जोवन पयलेच आमी सांगता. सांज जोवन पयले सांगता हांव उदकाचो बाप्तीस दिता. म्हाज्या फाटल्यान एकलो येता आसा तो पवित्र आत्म्यान उज्याचो बाप्तीस. आज पवित्र आत्म्याचे बाप्तीस आनी उज्याचे बाप्तीस बहुत गरजेचे जावन आसा. वगर एकदम पवित्र आत्म्याचे आनी उज्याचे बाप्तीस म्हळ्यार थोड्यो करण्यो पवित्र आत्म्याच्या उज्याच्या द्वारे थोड्यो शरीरा भितर आसले सेकड उज्या द्वारे तेकड नासवंक साध्य आसा. वय कितें म्हळ्यार पेट सेकड जायते संगती आमकां सोडूंक जायना. जायते संगती आमकां तातूंत भायर येवंक जायना. जाल्यार पवित्र आत्म्यान उज्याचे अभिषेक ते आमकां सोडना थंय आनी आमकां धैर्य नाल्यार धैर्य मेळटा. सिसांक कशें धैर्य नासतलें. तेणी डोर बंद करून रावन आसले. जेजू डोर ओपन कर नासतानाच ताचे मोद येवन प्रत्यक्ष आलो. आत्म्याचे शरीर आसल्यार तशें ह्या वल्तीच्या भितर तेणें वचूंक जाता. जेजू प्रत्यक्ष आलो. देखून तांकां पवित्र आत्मा धाडल्या उपरांत तेणी धैर्यान उबे रावन सांत पेद्रू उपदेश केलो, प्रसंग करूं लागलो. पवित्र आत्म्याची बहुत गरज आसा. पवित्र आत्मा गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार सिसांनी जेजूनी तो जोडलो. जेजू संवसारांत आमच्या भशेन आसतना ताच्या पवित्र स्नाना द्वारे पवित्र आत्मा ताचेर आयलो म्हणून आमी पळयता. एक बागी कुटुंबाक पवित्र आत्मा ना जाल्यार ते बागी कुटुंब न्ही. कित्याक म्हळ्यार ताचे 30 वर्सां प्राय ताणें पवित्र स्नान खाण घेतना देवाचो पवित्र आत्मा ताच्या पाऱ्या रुपार ताचेर आयलो आनी तो पवित्र आत्मा बरोवन ताका आरण्याक गेलो उपास करून पळयता. आज मस्तूच आमी संवसार बोलता बागी कुटुंब बागी कुटुंब बागी कुटुंब. कोणाच्या ते पवित्र आत्मा ना ते बागी कुटुंब न्ही. पवित्र आत्मा आसलेले कुटुंब मात्र पवित्र आत्मान भरलेले कुटुंब मात्र ते बागी कुटुंब म्हणून सांगेत.
नाल्यार पवित्र भागी कुटाम म्हणून सांगू साध्य ना साध्य नाही कित्याक आज मस्त तराचे भागी कुटुंब आम्ही संसारावर पळयतात ती कुटाम भागी कुटाम नाही देवाच्या उतरावर म्हणे ते भागी कुटाम नाही हां तर एक बागी कुटाम जाय जाल्यार एक पवित्रात्म बागी कुटाम जाय जाल्यार पवित्र आत्मा नासतना एक भागी कुटाम जमचे साध्य ना आमी कसो तो पवित्रात्म जोडचो पास आमी देवाच्या उतरा तरी आमी पवित्रात्मा जोडूंक साध्य आसा केदां तूं देवाचें उतार आयकताय केदां तूं देवाचें उतार आयकताय तेदां पवित्रात्मा तुका सहाय करता एका मनशाक एक सद्गुतान येतल्या मनशाक पातकांत जियेतल्या मनशाक ताका उतार जायचे तो उतार आयकताना तो पवित्रात्मा सहाय करता पवित्रात्मा ताच्या भितर वचून ताका चेंज करता ताका पश्चाताप करूंक येता तो कोण म्हणून तो पवित्रात्मा कळीत करता हो हांव देव उपकार रावंक घेवं न्ही पवित्र देव जावन आसा ताका पवित्र हांव एक पातकी जावन आसा पातकाची समजणी पातकाची समजणी ताका दिता पातकाची समजणी देवायशन समजणी तो पवित्रात्मा दिता त्या पासून तिमोथी बरयता तुमकां दिल्लो आत्मो तो आत्मो मोगाचो आत्मो तुमकां धैर्याचो आत्मो आनी तुमकां जाणवायचो आत्मो हांवें दिला समयाक समजून जाणवायचो आत्मो दिला समयाचे उतार म्हणटा करीत कराचे पत्र म्हणटा ते म्हणटा तुमकां दिल्लो आत्मो तो हांवें जाणवायचो आत्मो जावन आसा कोल्याक जाणवायचो आत्मो दिला देवाचे वचन समजूंक आमकां समयाचे वचन आणखी सोड आनी आमी समजून काडचे म्हणून तो आत्मो आमकां दिला आज हरी एका बागी कुटुंब म्हळ्यार पवित्र आत्मा जाय पवित्र आत्मा नातलें कुटुंब ना तुका हरी एक विशेंती हरी एक तूं मागणें करता तें तुका पवित्र आत्मा जायचें पवित्र आत्म्यान तूं बरोवन मागणें करता जाल्यार तें खंडीत देव ते मागण्याक येता त्या पवित्र आत्मा तुजे भितर येताना तो येवन वचून न्ही ओल्ड टेस्टमेंट येतालो वतालो लेकीन आतां तुजे वयर पवित्र देव जाल्यार तो परमनंट रावता तो परमनंट दिसान रात तुजे भितर जाता तो आत्मा तुका शिकयता तुका पाताका वताना तुका सांगता हळे हें पाताक म्हणटा हळे हें पाताक जावन आसा हळे हें शेत आसता तें जावन आसा तो तुका कळीत करता समजणी दिता पवित्र आत्म्यान दर सुटका मेळची लोकांक आतां उलयताना ते उतर देवाचें उतर उलयताना त्या मनशा काल येता आनी पवित्र आत्मा बरोवन ती उलयताना त्या मनशाक सुटका मेळटा त्या हॅबिटेतान सुटका मेळटा ती ताका डेलवन्स जाता त्या मनशा पवित्र आत्मा करता त्या बद्दल पवित्र आत्मा व्हेरी इम्पॉर्टंट आमच्या क्रिस्तांवच्या कुटुंबांनी बागी कुटुंब म्हणटात बागी कुटुंबांनी पवित्र आत्म्याची गरज आसा पवित्र आत्माक बरयल्लें कुटुंब बरनातलें कुटुंब पवित्र रोमाकाराचें पद म्हणटा 8:14 म्हणटा ती म्हणटा कोण देवाच्या आत्म्या जरी चलतात की ती देवाची भुरगीं देवाच्या आत्म्या जरी चलाचे देवाचो आत्मा आमकां कितें म्हणटा देवाचो आत्मा काले म्हणटा कितें म्हणटा तेचें आमी देवाच्या आत्म्याक अटॅच जावन आयल्यार आमकां खंडीत तें बागी कुटुंब जावन आसा तें कुटुंब पडून वचूंक चान्सच ना पडल्यार देव उठयता त्या कुटुंबाक पडल्यार देव उठयता कित्याक तो पवित्र आत्मा सोडना की ते पवित्र आत्मा तो बायचान्स खंयच्या विशयी पडलो एक फेलियर जावन गेलो कित्याक पवित्र आत्मा भितर आसा सोडना ताका तो मदत सोडना ताका उठयता सारकें वाटेर ताका चलयता त्या पासून पवित्र आत्म्याची आमकां समेस्तांक गरज आसा कित्याक तो बोळा देखीक तो शक्तिवंत पवित्र आत्मा जावन आसा तो ऑर्डिनरी पवित्र आत्मा न्ही शक्तिवंत जावन आसा त्या पासून तो स्वामी स्वर्गार वता तुमी येरुशलेमांत रावा म्हणालो येरुशलेमासून भायर वचनाकात राखून रावा पवित्र आत्मा देवता हरी एक 120 लोक ती जेजूक सोडून वताना 500 लोक आलो लेकीन ती लास्ट उरलो 120 तातूंत मोरी आली मोरी बसून आली पवित्र मोरी एक पवित्र आत्मा जाय आसलो ती राखून आली ती आशेन आली तिका पवित्र आत्मा ती पवित्र आत्मान भरली हरी एक शीस पवित्र आत्मा भरले पवित्र भरनो सगळ्या संवसाराच्या कोणच्या गेले पवित्र आत्मा आमी पळयता फिलिप सुवार्थ परगट करतना पवित्र आत्मा एका जाग्यार अनेक जाग्यार व्हरून दवरलें ताका पवित्र आत्मा व्हरून दवरलें कित्याक पवित्र आत्मा होली स्पिरीट ह्या पवित्र आत्मान भरले हरी एक शीस सगळ्या संवसाराक गेल्यात तांच्या बळान तांच्या शक्तीन वचोन तो पवित्र आत्मा तांकां व्हरून गेला खंयच्या गांवां आसा जे खंय सुवार्थ जाय आजीक सगळ्या संवसारार सुवार्थ परगट जाता ता ऑलमोस्ट जावन आयली सुवार्थ कित्याक त्या दीस 120 जणी सगळो लोक तांच्या देवाचो आत्मा तांकां खंयच्या गांवां व्हरून गेला त्या गांवांत ते गेल्यात आमकां आमच्या भारत देशाकी सुवार्थ गो जाली सांत थॉमसा तर सुवार्थ आयली हांगा तो त्या टायमार वाहन नातले खंयचे नातले बोट नातले मोटर बोट नातली डिझेल बोट नातले खंयचे नातले जाल्यार ताका देवाचो पवित्र आत्मा ताका हांगा पावयला कशें दोनी दोरी जावंक पुरो आनी खंयचे ते तो लेकीन देवाचो पवित्र रायट जाग्यार रावन पावयता कोणा भितर देवाचो पवित्र आत्मा गे ताका रायट शिकयता रायट जाणवाय दिता रायट जाग्याक आपण व्हरता पवित्र आत्मा त्या पासून पवित्र आत्मा मोगाच्यान
व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट एक फावटी पवित्र आत्मा भितर आयल्यार ताचें एक संतोष तो उल्हास तो कोणाडी साधना कित्याक हांव एन्जॉय करता येता त्या पवित्र आत्मा हांव एन्जॉय हर एक दीस हांव एन्जॉय करता म्हजी बायल भुरगीं एन्जॉय करता येता पवित्र आत्मा एन्जॉय करता येता आज तुमकां बागी कुटुंबाक हर एकल्याक पवित्र आत्म्याची गरज आसा बस ह्या पवित्र आत्मा खंयच्या रितीन आमी जोड गाणी असो पवित्र आत्मा जोडी जाल्यार आमी एकदम आमी नितळ निर्मल जायचे पवित्र जायचे पात की जिनी सोडी जाय आनी पाताक रेडोवन आमची जिनी बदली जाय पवित्र आत्मा तूं म्हाका तूं कुमक कर म्हाका हेल्प कर म्हाका सहाय करीजे म्हाका हेल्प जाय तुजें पवित्र आत्मा आमकां हेल्प करता आमकां कुमक करता रियेक जाग्यार जाल्यार पवित्र आत्म्याचें एक बपतिस्म रियेकल्या भुरग्याक जायचे पवित्र आत्म्यान भरल्या उपरांत अन्य भाशेन तो आराधन करतालो सांग पाऊल सांगता हांव आत्म्यान आराधन करता बुद्धीन आराधन हांव आत्म्यान मागणें करता बुद्धीन मागणें करता बघा आमी त्या पवित्र आत्मा काल म्हणल्यार पावना पवित्र आत्मा येनासतना देवाच्या लागीं कोणी येना पवित्र आत्म्यान बरोवन पवित्र आत्म्याचे अभिषेक प्राप्त करीचे अभिषेक पवित्र आत्म्याचे अभिषेक प्राप्त परमेश्वरांत आमी पळयता आसतना पवित्र आत्म्याचे दुसरे स्टेप पळयता एक रायाक ताचे अभिषेक आनी याजका येताचे अभिषेक प्रवादी येताचे अभिषेक तांचे दुसरें काम जाता देवासरल्यान आमी सेकंड रायाक याजक सेकंड आमी जावन आसा 1 Peter 2:9 जाल्यार ह्यो पवित्र आत्म्याचे अभिषेक पवित्र आत्म्याचे बपतिस्म तेजे एक सूचन जावन आसा अन्य भाशा जावन आसा अन्य भाशेन आमी आराधन करीत अन्य भाशेन देवा कडेन उलयचे आमी देवा कडेन आमी आमचें मागणें जाल्यार आमचें कितें आमी आमचें संभाशण अन्य भाशेन आमी देवा कडेन उलयचे ह्यो आत्मा दिल्यार अन्य भास आमकां मेळटली देवाक आमी अन्य भाशेन आमी आराधन करतले अन्य भाशेन देवाक महिमा करतले देखून एक पवित्र आत्म्यांत भरल्या मनशाक मात्र सुवार्थ प्रगट करूं जाता कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्म्यांत भरलेलो मनीस आसलो फिलीप ताका सांगलें देवा देवाच्या पवित्र आत्म्यान सांगलें फिलिपाक तूं वच आतां गाजा आसल्या जाग्याक वच ती एक मरुभूमी डेजर्ट आसा एक मनीस थंय वाचून आसा इथियोपिया तो देवाचे उतार तो आराधन करून आयिल्लो मनीस आराधन यरुशलेम वचून आराधन करून आयिल्लो ताका समजना पवित्र आत्म्यान भरल्या मनशान विवर्सन केल्यार मात्र एका मनशाक समजतलें कितें म्हणून तेन्ना ताणें ताका त्या उतार देतना उतरांत ताका समजोनी दिली उपदेश दिलो जेजू क्रिस्त एकलोच देव तो सोडवंदार तो मात्र सोडवंदार ताजेर तुवें पत्ते जाय ही खबर आसतना ते लागीं उदक आसलें लागीं उदक आसतना आनी म्हाका कितें बावतीस्म म्हणजे कितें उणें तें उदक आसतना फिलीप त्या इथियोपियाच्या मनशाक उदकांत बुडोवन बावतीस्म दिता ते आमी उतार वाचता की अजुनूय सर मेळनाटलो संतोष त्या इथियोपिया मेळ्ळो म्हूण जाल्यार एकदम आत्मीक तरण भितर संतोष मेळ्ळे जाल्यार एक बागी कुटुंबाक एक संतोष जायचे बागी कुटुंबाक संतोष जाय जाल्यार हे काही दोपाळी नाल्यार कशें बागी कुटुंब म्हूण संगीत हांगा अजुनूय सर हे वाचता समजना निजार एका आत्म्यान पवित्र आत्म्यान भरल्या मनशान विशय सिलसीन येतना ताका समजोनी मेळ्ळी आनी उदक लागीं आसा म्हाका बावतीस्म दिता कितें पवित्र जावन कितें अडकल आसा म्हणून फिलीपान त्या एका इथियोपियाच्या ताका उदकांत बुडोवन बावतीस्म दिलो तेन्ना तो इथियोपियाचो मनीस संतोष पावलो आमी पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता हालेलुया देवाक महिमा अनेक देवाचे उतर आमी तुमी उदळ सांगिल्ल्या भशेन ते सीस बियान ताच्या घराच्या माळयेर ते लिपोवन बशिल्ले आनी जेजू तांच्या मदें देवून आयलो आनी ताणें बसवणी ताका पयलेंच कितें कित्या हांव वचून तुमकां म्हाजो तर पाठयतालो जाल्यार म्हजो राखून राव म्हूण सांगून आनी आमी पळयता पेंतकोस्त दिसा तो पवित्र आत्मा येवच्या पयल्यान परतून जेजून ताका बसवणी गेली पवित्र आत्मा तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमकां बॉल मेळटलें त्या वेळार जुदेयांत येरुशलेमांत आनी संवसार कोणच्या तुमी म्हाका साक्ष जातल्यात तेदरा मातशें ताका धैर्य नाशिल्लें तेन्ना मातशें ताका बियान दुजेवांचे बियान ते भितर बशिल्ले आनी केदाळ ते पेंतकोस्त दिसा देवा स्वत्मा तांचेर देवून आयलो ते धैर्यान भरले बळान भरले न्ही कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मा खाणे करता म्हळ्यार एका मनशाक भियान जावन भायर हाडटा पवित्र आत्मा खाणे करता म्हळ्यार एका मनशाक पिड्यान जावन भायर हाडटा पवित्र आत्मा खाणे करता म्हळ्यार एका मनशाक जायते समस्या जावन भायर हाडूंक शकता न्ही आतां आमी मुखार पळयतना त्यात धर्मदूत 2 वरांत पेद्रू बियान बुडलो पेद्रू
त्या तितल्या लोकां मुखार कितलो लाखांचो लोक थंय आसलो येरुशलेम म्हणजे परब म्हळ्यार ती ल्हानशी परब न्ही संवसार असो हर एक जुदेव लोक त्या जाग्यार येवन त्या परबेक जमता शेतावंत भक्तिवंत शेताचे मनीस वय म्हळ्यार हजार म्हळ्यार लाखांचो लोक कित्याक म्हळ्यार येरुशलेमची परब म्हळ्यार देवाची उतारी सांगता 16-17 राष्ट्रांचो लोक थंय जमोन आसलो पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता आनी ह्यो पेद्रू उबो रावन ताका प्रसंग करतना देवाची उतार म्हणटा कितें 3000 लोकांचे काळजांत देवाचे उतार पडले बलयेन पपसले जाल्यार म्हणटा तर तो लोक विसरता तरी भावान आमी कितें गरज जाय म्हण विसरले वेळार तो पेद्रो सांगता तुमचे पातकां भोगसोवचे खातीर बसून जेजू क्रिस्तान पातकां वळखून जेजू क्रिस्तान पवित्र स्नान काणग्या त्या वेळार तुमकां पवित्र दान मेळटलें आतां पवित्र कसो जोडचो आमी बरं आमची पत्की जिणी आमी बदलाची आमी कोणी नितीवन न्ही पवित्र पुस्तक सांगता आमी कोणूच नितीवन न्ही पवित्र पुस्तक सांगता रोमाकाराच्या पत्र 3 वर्सान 10वें उतर सांगता नितीवन म्हणलो कोणूच ना हर एक मनीस देवातून पयस केला हर एक मनीस पाताक केला म्हणटा तर तो पवित्र आत्म्याची आमकां गरज आसा तो पवित्र आत्मा कसो जोडचो म्हळ्यार एका मनशान आपणे पाताक रडोवन पाताक आपली जिणी बदलून जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडणार स्विकार कर बापाच्या पुताचे पवित्र पयस स्नान खाण गेल्यार तें पवित्र दान आमकां मेळटा म्हण पवित्र सांगता कित्याक पेद्रू स्वस्त सांगता न्ही की हांगा आपोस्तल कृत्यांत आमी वाचता उतार पळयल्यार 3ऱ्या वास्वरांत 2ऱ्या वास्वरांत 38 एक उतार अशें सांगता अवश्य उतरां वयता आसता ही उतरां आयकतच तांची काळजां शिनलेल्या बरें आनी तांणी पेद्रू लेगीं आनी हेर धर्मतले तांणी अशें विचारलें भावान तर आमी कितें करूं जाय तोळ पेद्रून तांकां जाप दिली पाताकडा आनी जिणे बदलान तुमच्या मदलो हर एकलो आपल्या पातकांच्या बॉक्सान जोडच्या जेजू क्रिस्तान पवित्र स्नान घेवं तवळ तुमकां पवित्र देणें मेळटलें म्हळ्यार एका मनशाक पवित्र गरज आसा एखादो ती ताका गरज कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हणटा जुवांच्या 7व्या अवसरांत कोण ताण येला तो म्हज्या लागीं येवन न्ही पिया म्हणटा कोण ताण येला तर ताण खंयच्याची आमकां जायची देवाच्या आत्म्याची आमकां ताण जायची तान्नांतल्या एका मनशाक तान्नांतल्या मनशाक कितलें पियोंक दिल्यार तो नाका म्हण सांगता कित्याक आमकां ताण जायचे आमकां ती बूक जायचे म्हाका जायचे तो पवित्र तो म्हण आमी ताण येयल्यार आमी आश येयल्यार देव खंडीत तो दिता कित्याक म्हळ्यार पवित्र आमकां येवं सकाळल्याक क्रिस्ताक आमी साक्षावन जिवोवचे खातीर देवाची उतर आमी प्रगट करचे खातीर आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जायतीं अद्भुतां करचे खातीर देव जेजू क्रिस्ता नांवान आमी ह्या संवसारांत ताजे साक्षावन ताजे कार्य करचे खातीर देवाचो आत्मा आमकां दिला न्ही तर हो पवित्र आत्मा कसो जोडचो तितलेंच म्हळ्यार आमी पातकाक पाठ करीचे आनी क्रिस्तांत आमी येयचे आनी त्या वेळार तें मेळचें आमकां दान न्ही तर आमकां दान जायचें आमकां तो आत्मो पवित्र आत्मा जाय जाल्यार कितें करायचें आमी आमकां ताण जाय आमी दान जाय ताण जाय एकल्या पोट भरल्याक तुका ज्यूस दिल्यार तो जाय म्हणटाय नाका म्हणना तो कित्याक आमी ऑलरेडी ताजें पोट भरून जाला न्ही उदक पियाना मस्त दीस आसल्या मस्त हय आतां तान कोणाक जायचे हो आजची रूस आमकां कळायचे आतां धर्म आमी देवाच्या उतरांत आमी आमच्या उगडापण ग्रंथांत न्हू उत्पत्ती ग्रंथांत न्हू उगडापण ग्रंथा म्हणजे पळयल्यार ते हर एक पवित्र आत्मा बरो नंतर तांणी तांची सेवा केली शिवाय तांचे संत बळ रक्तमासे बळान तांणी कांय करूंक जावना तर आत्म्याची आमकां मस्त गरज आसा आनी तो आमी कसो जोडचो म्हळ्यार ताका आमी वळखून न्ही जेजू आमची पातकी जिणी आमी बदलीची पातकी मनशाक आनी पवित्र देवाक कसोच संबंध ना कित्याक एखाद्या पवित्र खाण घेवन आमी एखाद्या पाताक केलें जाल्यार तो आमचे तो सोडनोसय जाय तो आमी दाखलो परमेश्वरांत आमी पळयता सामसोनात हांव सोडून गेलो सावलात हांव सोडून गेलो न्ही तांकां पवित्र मेळ्ळो देणें मेळिल्लें जाल्यार तें सोडून गेलो म्हणटा तांकां कळोंकूच ना आमच्या आजय नव्या सल्ल्यान ती देवाच्या आत्म्या पास्तान उदळ सांगिल्ल्या बरी जेजूकुया देवाक आमी इन्कार करियेत पवित्र आत्म्या इन्कार केला संवसारान जावन सर्गा जावन ताका भोगसाणें नांव पवित्र सांगता त्या देखून पवित्र आत्म्याक गरज आसा आमी जोड येता तो आनी जोडसो जाल्यार एका मनशान आपली जिवीत बदलून क्रिस्ताक सोमीर सोडून स्विकार कर ताजे उतार पाळल्यार मात्र आमी तो जोडूंक शकतलो हय भाग्यवंत कुटुंबान पळयत आसतना कोर्नेलाच्या घरांत पळयतना तो एकलो मागण्यार तसो मनीस दान करता असो मनीस देवाभिरांत आसलो मनीस ग्रेस्तगाय आसलो मनीस सेकंड कॅरेक्टर आसलें जाल्यार ताका पवित्र आत्म्याची गरज आसा कित्याक तो बागी कुटाम जाय जेन्ना जाल्यार तिका उणेपण आसा साम पेद्रू धाडून देवाचो आत्मो ती प्रचार करता देवाचे उतार प्रीच करता आसतना ते आसा तो पवित्र आत्म्यान भरलो उदकाचो बाबतींत काणी गेलो ताणें खंडीत खाली भक्तिवंत असल्यार मात्र बागी कुटाम जायना ना पवित्र आत्म्याक गरज आसा आनी तो काणगेजेस काणगेजेर हरी एक क्रिस्तांक पवित्र आत्मा जायजेत हरी एक मात तो क्रिस्तांव ते जाल्यार देवाच्या बोडव्यान जैत ते प्रत्यक्ष बोडवा दिवंक जायना ते
एंजल सा दिवंक जायना जाल्यार ताका ते हितून दिता आसलो जाल्यार वडव्याक सांगताची समजून ना ती बॅप्टिझमाची ते साम पेद्रू आपेजे वटाले आत्म्यांत आसले जेजूच्या सिसा आवडीचे आसले हय. त्या सिसा द्वारे मात्र ताका समजय ते आत्म्यान आसल्यान मात्र ही संगत सांगीत तेदला मात्र समजली जाता तेदला मात्र एका पवित्र आत्म्यान एकला पवित्र आत्मा आनी एकला पवित्र आत्मा देव दिवंक शकता ना जाल्यार ते बडवो प्रत्यक्ष जालो एंजल्स प्रत्यक्ष जालो एंजल प्रत्यक्षान सांगीत आसले ताका दिव्यत ताका सांगीत आसले सांगत हय, ताका दिवंक जायना. ताका दिवंक जायना हय. देवाच्या आत्म्यांत आसलेल्या मनशाक मनशान मात दिवे एक बाप पवित्र आत्म्यान बाप्तिस्म खान गेल्या मनशाक मात्र हे पवित्र आत्म्याचे विशय सांगीत आनी आत्म्याचे विशय सांगीत तेदला मात्र त्या मनशाक समजतले खंडीत खंडीत पास या आता या विशय खातीर पास पुलोस आमच्या मोगांच्या लोकां खातीर एक मागणी करयत गी हय हय. सर बापा खर्जंता हांव तुका अर्घ दिता बापा ह्या वेलगडी बापा हालेलुया ह्या बागीक कुटुंबा पासून हांव एक बागीक कुटुंबा खातीर थँक्यू जेसस जावच्या खातीर तुज्या खातीर मागता सोम्या जेसू विशेष तरेची कृपा बाय रियका कुटुंबाक तुवें दी जन्माक रियका कुटुंबाचो पवित्र आत्मा काम करी जन्माक करता सोम्या जेसू त्या पवित्र आत्म्यान बरोवन पवित्र आत्म्या प्रमाणे जिवंक तुवें कुमो करी सोम्या पवित्र आत्म्याचे अभिषेक रियका कुटुंबाक दी जन्माक मागता सोम्या जेसू एक बागीक कुटुंब जावन जिवंक सोम्या जेसू ओ घुसपड जाल्ल्या कुटुंब सोम्या जेजू पिडा आसले कुटुंब सोम्या जेजू कष्टांत वावरून आसले कुटुंबा सोम्या जेजू या वेलगडी आसता आसतना पवित्र आत्मा तुवें ते काम करचे मागणें करता एक बागी कुटुंब जावन जिवंक बापा हालेलुया पवित्र आत्म्याचे अभिषेकान बरोवन हालेलुया अन्य भाशेन देवाक आराधन करताचे कुटुंब जावन सासण्यांच्या जिवितांत तांकां पावताचे कुटुंब जावन एक बागी कुटुंब जावन देव तूं तांकां सक्स दिता प्रमाणे हालेलुया सत्याचे आत्म्याचे आराधन करताचे कुटुंब बागी कुटुंब जावंक सरसरा रियक कुटुंबात कुमोक करजन मागणें करता त्या पवित्र आत्म्याची मजत रियकलाक मेला जन मागणें करता सोम्या रियकलाच्या कुटुंबात आसलो कालोक पयस करून उजवाड हेंच्या खातीर जेजू क्रिस्ताचो उजवाड म्हण तो पवित्र आत्म्या बरोवन देवाचें नाम करूंक बापा तुवें कुमोक करजन मागणें करता सकड महिमा तुका बापा रियक कुटुंबात तुज्या हातान समर्पण करता सोम्या वर्तम आपण दैवीक समाधान संतोष दिजन मागणें करता सोम्या जेसू तुज्या पुता जेस्त मागणें आयक बापा आमेन. पास पुलोस तशें पास लॉरेन्स तुमकां दोगांयक हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या आसरे टिवींत येवन तुमचे आमच्या मोगाच्या लोकांक जायते तुमी देवाच्या उतरांत हांव समजण दिल्या बागी कुटुंबा विशयांत मोगाच्या आसरे टी विक्षकांनो बागी कुटुंबा विशयांत तुमी जायते ह्या देवाच्या उतरां मुखांत आयकोन आसात खंडी जावन पवित्राचें देणें पवित्र आमची गरज ह्या आमी आयच्या दिसा देवाच्या उतरां मुखांत आमी पळयली परत हे कार्यक्रम येता म्हणून पळया आसरे टी व्ही तुमकां देव